सांगड उल्हासात सोम्या तुझे समोर आयला बलिदान करत्या काळजात दुनिया तुका भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज एक अर्ग मीस भेटोवंक आमी सखडी हांगा मेळ्ळ्या. म्हज्या जिणेंत ही एक विशेष दीस आनी ही फिरगज एक अर्ग मीस भेटोवंक हांव खुशी पावलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजी आवय आनी बापाय हांगा ह्या सेमिस्ट्रींत आसात. वयर ती म्हाका पळोवन आसात, आमच्या कुटुंबाक पळोवन आसात आनी तांचें बेसांव आमकां दिवंक आसा म्हूण हांव पातयेतां. एट द सेम टायम देवाक अर्गां दिवचें आमचें सगळ्यांचें एक कर्तव्य जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां कळटा, थोडे फावटी कळना. हर एक दिसा खालें ना खालें म्हणी एक बेसांव आमकां मेळोनूच आसता देवा तोंड. देखून हांवें सांगलें थोडे फावटी आमकां समजता, थोडे फावटी समजना, बट गॉड इज देर ऑलवेज बिस्टोवींग हिज ब्लेसिंग्स अपॉन अस. आज म्हज्या कुशीन भाग दिवंक तुमी पुराय आयल्यात. तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या जिणेंत खंयलीं बेसांवां आमकां मेळटात. सो इज अ डे टू कावंट ऑल द ब्लेसिंग्स गॉड हॅज बिस्टोड अपॉन अस. As we gather together, thank God, let us also become aware of our unworthiness and seek pardon and peace from God and from each other. हांव पत्की सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पुस्तक सदां सांगता म्हणली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. महिमा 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 देवा उत्सर्गी उत्सर्गी शांती ताच्या इष्टा संसारी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा
पापाची शिडी तू संसाराचे पाप काढता आमची कापलूक कर आमची कापलूक कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मागून घे त्या कोपी त्या संगती देवा बापाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पूर्वी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. बापास देणव्यांच्या दातारा आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जणाव तुज्या मीत मेर नासलेल्या बळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. हांवच सर्वेस्पोर दुसरो कोणूच ना. हांव उजवाड रचता आनी काळोखाची सृश्टी करता. हांव सूख दिता आनी विघ्नां निर्मिता. हांव सर्वेस्पोर हें सगळें करता. मळबा दवा परी वयटाव न्हीद देवय. पावसा परी कुपाती पडोवंक दिव. भूंय उक्तें जाव आनी आमकां सडवून उपजूं. न्हीद फुलोवन येव. हांवें सर्वेस्परान हें सगळें रचलां कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पोर आकाशाचो रचणार तो सुदेव ताणेंच पृथ्वी रचल्या आनी आकारल्या. ताणेंच ती थिरायल्या. ती निर्जन उरचे खातीर ताणें ती रोसूंक ना. बागार वस्तेची सुवात जावच्याक ताणें ती रचल्या. हांव सर्वेस्पोर आनी दुसरो कोणूच ना. पुर्विल्या काळांतावन हें कोणें परगटलां हें कोणें पयलेंच कळीत केलां. हांवें सर्वेस्परान न्हय. म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. हांव एकलोच नितिवंत देव आनी सडवणदार. म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. पृथ्वेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून येया आनी तुमची सडवण जातली कित्याक हांव देव म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. म्हज्याच नांवान हांवें सोपूत घेतलां आनी म्हजें तोंड सत उलयलां. पाटीं घेवंक जायना तसलें उतर हें. म्हजे मुखार सगळीं आपल्यो दिंब्यो मोडटलीं. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घालतल्यो. म्हणून फकत सर्वेस्पर थंय आसा न्हीद आनी बळ. ताचेर रागार जाल्लीं तीं सगळीं लजेन भरून ताचेशी येतलीं. इस्रायलाची सगळी संतत सर्वेस्परा वरवीं जैतेवंत आनी महिमेवंत जातली. देवाचें उतर हें. मोडकार कर
ताची बेबेरांत असलेल्या लोका ताची सोडवण लागी पावल्या. देखून ताची महिमा आमच्या देशात वसतली. घडया तुम्ही आकाशानो जेते भोगता उपांतां देवों दिसोवी. मोगानी विश्वासी पण एकामेकाक मेळटा. नीतानी शांती एकामेकाक वेंग मारता. विश्वासी पण भुमीता उपजतले. नीतिवन पण सरगारता नदर घालतले. घडया तुम्ही आकाशानो जेते भोगता उपांतां देवों दिसोवी. खरेन सर्वेस्पोर आमची सुपरमीपण दयाक तोलो. तेदना आमची भूमी येतेच पिकान व्हड जातली. नितीवनपण सर्वेस्परा मुखार वयतले. आनी ताच्या पावलांनी पावलांत येतेली शांती. घडया तुम्ही आकाशानो जेते भोगता उपांतां देवों दिसोवी. घडया तुम्ही आकाशानो जेते भोगता उपांतां देवों दिसोवी. Aki tuhe wilsun kadelo tuzo sevoza apelelo. Aki tuhe wilsun kadelo tuzo sevoza apelelo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जुवावन आपल्या शिशामदल्या दोगांक आपोवन अशें विचारूंक सोम्या सरशी धाडले. येवसो आसा तो तूं सकी आनी एकल्याची वाट पळय जाय. धाडलेले जण जेजू सरशी येवन म्हणाले, स्नान दोतर जुवावन अशें विचारूंक आमकां तुजे सरशे धाडल्यात. येवसो आसा तो तूं सकी आनी एकल्याची वाट पळय जाय. ते आयकल्ल्या वेळार जेजून साबार जाणांची पिडा शिडा गूण केली. देवसार धांवडयले आनी जायत्या कुर्ड्यांक दिश्ट दिली. तांणी तांकां जाप दिवन म्हणलें, वसा आनी तुमी आयकलां आनी पळयलां ते जुवांक सांगा. कुर्डे पळयतात, तोंटे चलतात, खोडकार नितळ जातात, भेरे आयकतात, मेल्ले जिवन जातात,
आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट जाता. म्हजे थंय पातयेनी सुकाय नातलोलो भागी. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भुरग्यानो आनी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, अर्गां मीस बिठोंक गोळी बाप दिपाक वलेरियन टावर संगत आमी हांगा ह्या देव मंदिरांत जमो जाल्या. गोळी बापानी प्रस्तावनान सांगलें, अर्गां दिवचो जावन आसा आमचो खायदो आनी हरेका दिसा देव आमकां दराळ आशिर्वादां आनी हरेका आशिर्वादांनी भरता. आनी आज विशेश तरान गोवळी बाप्पा सांगात आमी देवाक अर्गां दिता. गोळी बाप दिपाक वलेरियन ठावरोक त्या सोम्यान न्हय केवल ह्या जाग जावन नेमलो, आतां दिल्ली आर्च दियेजीचो सहायक बिस्प जावन त्या सोम्यान ताच्या खाकुळतीन ताका विंचलो. त्या खातीर देवाक विशेश तरान अर्गां दिवंक तुमी सोमेस्तां सेजरचे, वाड्याचे, पिरगसगर, इश्ट मंत्र तशेंच याजा भाव हांगा एकठांय जाल्यात. आमी थोडे दिल्ली थावनी गोळी बापाच्या मोगान हांगा आमी आयल्या. ताजी शबासकी उलोवंक न्हय, पूण देवाक अर्गां दिवंक. आमकां ही गोळी बापाची चड वळख नासली, कित्याक म्हळ्यार मुजाफर डायसिस बिहारांत ते वावर करनासले ह्या जाग जावन थंय जावन दिल्लीक नेमाक जाले उपरांतच आमची वळख आनी इश्टागत. आनी ह्या 2.5 म्हयन्या भितर गोळी बापाचें तें चलतें जिवन, सिंपल लायफ, हरे कडेन कशें उलोवचें, मेळचें, तें गर्व आनी हांव आतां बिस्प जाला की सेन्स आमी इदोळ पळोवना, हें सर्व दवरून देवाक आज आमी अर्गां दिता ताज्या जिवाना खातीर. ताज्या बापय कामेल आनी आवय मेरी खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिता. तांकां ह्या सिमिस्त्रेंत गोळी बापायन सांगलें निके पिल्यान, आज ती आमच्या संगताक आसात, ती आमच्या संगता देवाक आज अर्गां दितात. आनी ह्या सुभागी दिसा ह्या तांच्या आवय बापाय खातीर देवान तांकां ह्या संवसारीन दान तांच्या द्वारे तांच्या ह्या पुताक जल्म दिवन ताजे उपरांत देवान तांच्या कुटुंबाक हांगा तांची भयणी रिणा आसा, बाची रेणी आसा आनी इश्ट मंत्र सगळे आसात. तांच्या सगळ्या कुटुंबाक दिल्ल्या त्या देवाच्या आशिर्वाद खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आसतना तुमच्या सांगाता आयच्या ह्या वाचपांत हांव एक थोडो वेळ नियाळ करूंक हांव अपेक्षितां. तेंत देवाक अर्गां दिवचे मोतीन दवरून प्रत्येक जावन आयच्या वांजेल तुमच्या मुखार परत हांव दवरतां आनी थोडो वेळ आमी ताजे वयर नियाळ करया. चड वेळ काडिना, 2 संगती तुमच्या मुखार दवरूंक अपेक्षितां. जुआंव बाप्तिस्तान आपल्या दोगां शिश्यांक जेजूस दर्शीन धाडलें आनी खंय थावन ताणें धाडलें, तो बंदेडांत आशिल्लो. ताका हेरोद्रायन बंधन केल्लें. थंय थावन ताच्या शिश्यांक तो धाडटा. साबार सवाल आमच्या मदीं येवंक पुरो, कित्याक ताणें धाडलें, कसलें सवाल ताणें विचारलें, कित्याक खातीर विचारलें, ताका खंय सोम्यात खंय दुबाव आशिल्लो गे, तें आमी चिंतूंक वचना. स्पश्ट कोत्ता की ताणें सोम्याक दाखोवन म्हळ्यार ही जावन आसा देवाची शेळी आनी बंदडांत आसतना हर एका दिसा जेजू विशयान तो नियाळ करून खंडीत आशिल्लो. कित्याक म्हळ्यार ताणें आपल्या शिश्यांक
लोकांक सांगले वसा ताका ताजो पाटलाव करा. तो जावन आसा सोडवणदार, तो जावन आसा सुमी, ताचो पाटलाव करा. आनी तोच आतां बंदडेंत आपणाचें मरण येवच्या पयलीं आपल्या शिसांक परत्याक कन्फर्म करूंक ताणें कितें सांगिल्लें परत्या रुतां करूंक म्हणटा वचून जेजू क्रिस्ता कडेन वचून इसारा येवसो आसा सो तुनसुकी आमी आनेकल्याची वाट पळय जाय. कोण येवंक आसा तो तुनसुकीक सांग आतां स्पश्ट उतरांनी परत तो आमकां सांग, नाजाल्यार आमी दुसऱ्याची वाट पळय जाय गे. सवाल विचारता, सवालाची जाप सोमी तांकां सांगता. तो वचून ताका म्हणना तुमी कितें आयकलां तें सांगा. तो एक सांगता तुमी कितें आयकलां आनी पळयलां. वॉट यू हॅव सीन गो अँड टेल. डोंट टेल वॉट यू हॅव हर्ड. तुमी कितें आयकलां तें वचून सांगनाकात. तुमी कितें पळयलां भोगलां साकलां तें वचून जुवांक सांगा. ताका वचून सांगनाकात हांव जो आसा देव असो पूत संवसाराक आयिल्लो. ही डीड नॉट क्लेम. पिलाता मुखार ताणें म्हणलें वय हांवूच तो राय. कित्याक म्हळ्यार पिलातांनी विचारलें तूं गी राय. त्या वेळार ताणें जाप दिली, ताका स्पश्ट उतरान जाप दिली वय हांव जावन आसा राय. त्याच खातीर हांव हांगा आयिल्लो. आनी आतां जो बॅप्तिस्ताक तो सांगना वचून ताका तुमी सांगनाकात हांव देवाचो पूत, हांव सोडवणदार, हांव देवाची शेळी. ताका वचून सांगा वॉट इज हॅपनिंग. कितें घडोवन आसा तें देवाचें काम तें वचून ताका सांगा. कितें घडोवन आशिल्लें. बेरे आयकतात, मेल्ले जिवन जातात, तोंटे चलतात, कुर्डे पळयतात, खोटकार नितळ जातात, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. हें जावन आसा बरें काम. द डीड्स ऑफ जीजस. ताजी करण्यो त्यो करण्यो वचून हांवें कितें जाता तें वचून जुवांक सांगा. देवाक आज आमी अर्घां दिता. सोम्यान तें काम ह्या संवसारांत केल्लें तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर. ती खबर बरी खबर ताणें दुसऱ्यांक दिली. त्या वेळार ताणें केल्लें आतां खाली करूंक आसा गे तो, आतांय करीत आसा. त्या खातीर त्या पयल्या सवालाक सोमी स्पश्ट उतरान सांगता वय आमच्यो करण्यो चड गरजेच्यो. उतरां गरज आसात पूण करण्यो आमचें काम कितें आमी करता तें बरें काम. आमी सर्वां हांगा आसलेले सर्व गवळी सांगता आमी सर्व आसा सगळे आमी बरी काम करनासा. त्या खातीर देवाक आमी अर्घां दी जाय. देवान आमकां हो एक अवकाश दिला ताजी सुवार्ता परगट करची, दुर्बळ्याक बरी खबर परगट करची, बेऱ्यांक आयकूंक, तांकां समजोवंक, तांकां मोग दाखोवंक, कुर्ड्यांक दिश्ट दिवंक ताणें आमकां नेमला. पवित्र स्नान दवरी तुमकां आनी म्हाका हें भाग दिलां. त्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. आनी दुसरो विशय सोम्या जेजू कडेन हे दोग शिश्य येवन ते सवाल विचारतना सोम्यान तांकां स्पश्ट सांगलें वय आतां असलें काम घडोवन आसा. असली बरी खबर हांगा पासार नासा. ती बरी खबर कसली ती बरी खबर. आनी त्या गालिलियान जाल्ली ती बरी खबर आतां हांगा मोडे गांवांत आसा, सगळ्या संवसारार आसा, सगळ्या इगर्ज सगळ्या संवसारार तीच बरी खबर. खरी बरी खबर. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इजाया प्रवादी सांगता हांव जावन आसा सत. हांव सत उलयतां. देव सांगता हांव सत उलयतां, हांव फोटकिरो न्हय, हांव फोट मारिना. आनी म्हजी विसून काडली परजा सतान ती जे सत उलयजे. आयच्या ह्या काळार मस्तू जाणांक ते सत दिसना, ते कुड्डे जाल्यात. जेजूच्या वेळार ताणें कुड्ड्यांक दिश्ट दिली. आतांय जेजू दिश्ट दिवन आसा. ह्या संवसारांत जी मस्तू जण सता खातीर झगड नासात, सत उलोवन आसात, सता खातीर तांचो जीव दिवंक तयार आसात. आमचे मदें मस्तू जाण हांगा आसात बिलकूल पोटी उलोवचे नात. सत
आनी तें सत पासरन आसा त्या खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिजे देवान आमकां हें दिश्ट दिल्या कली दिश्ट सत पळोवचें वॉट इज ट्रूथ आनी सोमी सांगता हांव जावन आसा ट्रूथ हांव जावन आसा सत म्हजेर कोण विश्वास दवरता आनी म्हजी उतरां पळोवन चलता तो जावन आसा सतेच्या वाटेर आसा आनी देवाक आज आमी अर्गां दिजे आमी कुड्डे न्हय आमी कुड्डे न्हय आमी आमकां बरी दिश्ट दिल्या सत पळोवचें आनी सत जियोवचें आनी सत उलोवचें त्या खातीर गोळयो प्रसंगांत आमी देवाक आज अर्गां दिवया आमचें कुड्डेपण पयस केलां ह्या संवसारांत एक कोशेर्द म्हणून आमच्या जिवनांत दिलां कोशेर्द आमी आयकलां थोडे फावटी कोशेर्द कांत येनांगी ह्या मनशाक म्हणटा आमी हाका कितें खालें कांत येनांगी कालें करनासा कितेंय पाड कालें केल्यार हांकां पडून दसोना म्हणून दे आर डेड टू कॉन्शियन्स त्या संवसारांत आमी अशा संवसारांत अशा जियेत हांव कितेंय करता आपणा खातीर दौलता खातीर पयशां खातीर दुसरो संबंध आमी पळयना बाबा मदें कुटुंबा मदें आनी शेजाऱ्या मदें सगळ्या संवसारार येंत कित्याक म्हळ्यार दे आर डेड टू कॉन्शियन्स तांचे कान बंद जाल्यात आयकनात आमी हांगा बसून आयकून आसा देवाचीं उतरां आमच्या कानांनी तीं आयकता तें कोशेर्दाक येता आनी जेजू कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी करता त्या खातीर बेऱ्यांक आज आयकुचें मेळ्ळां आयच्या सुबोर्तेन तेंचे म्हळ्यार बेरे आयकताले न्हय गलिलियांत सोमयान तांच्या कानाक आपोवन तांकां बरें केलें आज सोमी आमकां सोमेस्तांक ताज्या उतरांनी सोलोवंक ताजे वाटेनी सोलोवंक आनी आमच्या कोशेर्दांत कालें तो उलयता तें आयकूंक आमच्या कानाक तो सकत दिता ह्या वेळार सभार जण आसात बरें काम सुरू करतात ताचे उपरांत सोण सोडतात धैर्य ना कित्याक धैर्य ना सभार जण तांकां सिकेल घालूंक पळयतात दे डोंट हॅव स्ट्रेंथ टू स्टँड ऑन देयर फीट टू स्पीक फॉर जीजस भियेतात भियोन आसात आमी भियेता पाद्र्याव जावन दी तुमी भियेता कितें जाता कोण ना आमी कोणाय की सोम्या कडेन सांगल्यार सोम्या विशयांत उलयल्यार आमकां खंय आतां पुलीस जण भितर घालतात कोण ना मस्तू कानून आसात आमी केअरफूल रावपाचे त्या खातीर थोडे फावटी त्या आमच्या काल आमी फातयेवन आसांगी त्या फातयेनींत आमी रावोंक भियेता तळ्यांक आतां ही सोमी तांच्या पांयाक सकत दिता ही स्ट्रेंथन्स द लेग्स द फीट ऑफ द वन हू बिलीव्स इन हिम टू वॉक द वे हांव जावन आसा वाट म्हज्या वाटांनी चला तुमच्या पांयांक हांव देर दितां भियेनाकात तसलो सोमी आमच्या सांगात आसा ह्या वेळारी एंत काम करून आसा त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता ताजें काम करूंक आमच्या पांयांक तो सकत दिता गठाय दिता आमकां तो धैर्यान भरता आनी तो सोमी सांगता आयच्या मेल्ले जीव जातात ह्या आमी आज गोळी बापाचे आवय बापायचे उडास काडटा तांणी केल्या सर बरेपणाक देवाक अर्गां दिता आसतना आज तो सोमी सांगता वय तुमचें जिवन हांगा आखेर जायना आमी ह्या संवसारांत येता शाश्वत न्हय थोड्या तेंपा खातीर बरें काम करूंक ताजी स्वार्थ परगट करचें भाग आमकां मेळना पवित्र स्नान धर्मी आनी थोडो तेंप आमी कितें करूं जाता कोणाक दिश्ट आमी दाखोवंक जाता कोणाक आयकूंक आमी कुमो करूं जाता कोणाक सोलोवंक आमकां आमी कुमो करूं जाता तसल्यांक सोमी परत सांगता भियेनाकात आय वील गिव यू न्यूनेस ऑफ लायफ तुमकां हांव हांगा आनाता बरी सोडून तुमचें जीवन हांगा अंत जायना तुमी म्हजे सांगाता शाश्वत जियेतल्यात बिकॉज आय एम द रेजरेक्शन आय एम द लायफ म्हजे कडेन कोण विश्वास दवरून म्हजे मांस आनी रगत सेवतात आनी म्हज्या उतरांचेर जियोवन तीं आसात तांकां अनंत जिवन मेळटा आनी त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता कित्याक म्हळ्यार आमकां दूख वगाचें म्हणून गरज ना आमकां कसल्यांची बेजार आयना कित्याक म्हळ्यार आमी सस्नाक जियेतले सान पावलो सबार उतरांनी तो आमकां सांगता सस्नाक आमी जियेतले मेल्ले आतांय जीव जातात
तांकां सस्तां आमच्या सांगात आसात आज गोळी बापान सांगले वयर थावन ती तांच्या आवय बापाय हांगा आशिर्वादांनी तांकां आनी आमी सुमेस्तां परत आमच्या सांगात ती आसा तो आमचो विश्वास आमी एक जावन आसा जिवीत आनी मरण आमकां एक जेजू सांगात रावचें एक भाग त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो हांव चड म्हळ्यार चड उलयना हे थोडे शब्द तुमच्या मुखार हांवें सांगले देवान आमच्या खातीर केल्ल्या कामाक देवाक आमी अर्घां दिवं गोळी बापाच्या जिवनांत तांकां देवान दाखयल्ल्या सर काकुळतीक आमी सुमेस्तांनी आज देवाक अर्घां दी जाय आमच्या वैविक्त जिवनांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पिरगजांनी शेजाऱ्यान देवान कितें पुरा कामां करतात कामां जावन आसात कुर्डे पळयतात थोंटे चलतात खोडकार नितळ जातात बेरे आयकतात मेल्ले जिवन जातात दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता हें काम आतांय जेजू करीत आसा त्या खातीर त्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया आनी सोम्या सांगाता सोम्याक आमी अर्घां दिता आसतना आमच्या मोगाळ माये कडेन आमी मागया ती आमकां ताजें काम हें करूंक ती ससाय दिता ती गटाय दिता आमचे दोळे ती उक्ते करता आमकां आयकूंक ती सखत दिता आमच्या कोशेर्दांत तिजो पूत कितें सांगता त्या प्रमाणे जियोंक ती आमकां आमच्या संगत आसा त्या भावार्थान ह्या मिसा वेळा प्रत्येकजण ह्या आमच्या गोळी बापू दीपक वालेरे ठावरो खातीर आमी मागता आसतना आमी सुमेस्तां खातीर आमी मागया ती सुमोरी आमकां राखून दी सांबाळून दी आमकां गरज आशिल्ली साय आमच्या जिवनांत दिवन दी आमेन भावार्थाच्या प्रार्थनाक उबे रावया सर्गींच्या बापा आमी मागता पवित्र सभे पासत आमच्या पापा साहिबाक सर बिस्पांक एजाकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक राख आनी सांबाळ तांणी सर भावार्थी लोकांक तुज्या उतराची रूच दिवन तांकां भावार्थांत घट करच्याक उर्बेस्त कर म्हूण आमी मागता तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगला बापा आमी मागता आमचे देशा पासत आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी मौल्य गरजो समजून समान रितीन मेला शेवा व्हरून माया मोगाची समाज बांदून हाडूंक तांच्या मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता तुमचे बापा आमचे मागणे आयक मोगाला बापा आमी मागता आमची सर पिडेस्ता पासत विविध तरांची पिडेंत ववलच्या सर पिडेस्तांक भलायकेचे देणे दी पिडेस्ताची जतन घेतल्यांनी सेवेच्या स्पिरितांत बरोवन सुस्निकायेंत आनी उदार मनान पिडेस्तांक सेवा करूंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दयाळा बापा मागता आमी आमच्या युवजणां पासत आमच्या सर्व युवजणांनी बरें शिकप जोडून सारकें मार्गदर्शन घेवन वायट संवयांक बली जायन आसा बरें आदर्श जिवीत जियोंक तांकां प्रेरण लाबाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक काकुळदारा बापा एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी जिणयेच्या कश्टा दुखान सलवणेंत आनी निरासपणांत तुज्या उतरांच्या उजवाडान आनी एवकारिस्तांतल्या जेजूचे सक्तेन भरून समाधानाचें जिवीत जियोंक फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक कणवळ्या बापा अर्घ दिता आमी अदीक मानादीक बाप दीपक वालेरियन तावरो पासत सर रितीच्या आपाय अवघड अनवारांतले तांकां तूं राख आनी सांबाळ तुवें तांच्या हाताखाल दिल्ल्या हिंडाक भावार्थान आनी मोगांत वाडोवंक आनी धैर्यान तुज्या राजाची बरी खबर परगट करूंक तांकां बेसावांनी भोर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आसली सो मागणी
आमी उडास करया मौन रूपर आनी आलतरी वयर हाडया. ही आमची सर मागणी उंड्या वायना सांगता देवाक आमी समर्पिया. तुमचें बलिदान सर्वपदेदा देव बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या अनेक पवित्र सभेच्या आदावा सर्वस्वर मानून घेऊन. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर वो वाखाणण्याचो यज्ञ तुमकां आमी समर्पिता. आमकां फावो नासता तुवें दिल्ल्या ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वे हेस्पराक आमच्या देवा दीन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वाथी जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी हा आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ म्हूण शपोवन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले योजन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तरणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसयलेलें देणे
तो वैभवान परतून येतलो तेदना आमकां भोगूंक मेळटले. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदरबारा संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्माक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हजी रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गुट फरगटुया. Sumia Jesu तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन पावन आम्ही प्रगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही प्रत्येका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंतो बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा, वलिरेन दीपक आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सोरेस्पेरा, तुजे साकोर कामेल तावरो, मेरी तावरो आनी हिलारी तावरोची काकूळ कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेलें. जशी पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच तांची बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर.
तांकां आनी तुज्या इश्टा गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये सांगाती भाग्यभावन जुझे तिसपती भाग्यभावन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या सर्ववेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका, ससनाच्या ससना. आमच्या सोडणदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभर तो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां दायले पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशन आत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनान. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शरीर, देवाची शरीर, संसाराची पाप काटेले, आमची काकूत कर. देवाची शरीर, देवाची शरीर, संसाराची पाप काटेले, आमची काकूत कर. देवाची शरीर, देवाची शरीर, संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ಈ ದೇವರ
देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी भावना म्हाका भलायकी मेळटली.
सुमिया तुझ्या अर्ग तुका बोला मोगाच्या अर्गान तुका काळीस मोजे बोला मोरा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्यात गीता अर्गान तुका भक्तीन आली मना क्रिस्ताया दिमाका तू समाधान काळीस मोचे बोला मोरा संतोषा प्रार्थया भोव मोगाळ बापा दिव्य जेवणान आमकां नवो जीव मेळ्ळा ताच्या बळान आमकां आमच्या फुडल्या कश्टांचो भार उदार काळजान उखलून घेवंक आनी गरजेंत आसलेल्या आमकां भाव भयणींक आदार दिवंक आमी फाटीं सराना जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सव्या वरवीं पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दिता तशेंच हांव अभिनंदन पठयता आमच्या गवळी बापांक आमचो सुतो कित्याक म्हळ्यार ताजी आवय बापूय आमच्याच फिरगजींत आसली मातृणी त्या बिसायबाची एक भयण आमच्याच फिरगजीच्या राखून बडव्या वाड्यान ती वस्ती करता आज हांगासर येवन हें अर्गां बलिदान भेटयल्या मुगाळ बिसायबानो विगार बापांच्या नांवी तशेंच मानदी बाप मेल्विन लोपाच्या तर्फेन आमचो उपाध्यक्ष श्रीमान हेराल्ड डिसोजा कार्यदर्शी श्री सुनील वेगास आनी सर फिरगजगारा तर्फेन तुमकां आमी अभिनंदन पठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा मुखाशनो कुटुंबांची विनंती आसा मीस जाल्या उपरांत बिसायब तशेंच आमचो मेस्तां सेमेस्त्र लागीं वेचें थंयसर तांच्या आवय बापाय निकेपिल्ल्या जाग्यार मोठवी मागण्या विधी आसतली उपरांत वेदी कार्याक आमी सुमेस्तांनी हॉलाक वेचें देव बरें करूं सर्वेस्प तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची उडोवकार सण तुझी दुनिया वेळेरी दोन्ही युगाच्यो सोमेते तुका करूंका शिता मागी मनशांचो सोमिया हावेता सोडूंका शिता कर्मचो पाटलाव सोमिया हावेता सोडून तुझे संगीत ऐकूंका शिता कर्मचो पाटलाव देव तुती शेता कणसां भरलेली नुनिकायाती जाशीदी अवघडी शेतांत सोम्याच्या बागेत सर्गीच्या सोमिया हावेता सोडून तुझी संगीत ऐकूंका शिता कर्मचो पाटलाव मोगाळ पुत्रा सोवे आमच्या स्मरणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन
न्हू देवाची मांडवळ एक विशेष सण आसा हांगासर आमच्या भावाक कामील आनी भयण मेरी त्यांच्या गांवांत ती जल्मली त्यांच्या गांवांत ती वावर करनासली आनी ह्या खरेच जिणेच्या अंतीम त्या संवसाराच्या अंतीम घडयेक खंयसर ती पावली आनी खंयसर तांकां ती माती फावो जाली ह्या मनशान चिंतचे करिना पूण देवाची मांडावळ ही जावन आसली आनी हांगासर ह्या मातये पायता आसतना आज तांचो उडास काडटात तांची भुरगीं प्रत्येक जावन आनी ह्या भुरग्यां पैकी एकल्याक देवान देवान विसवण केल्या आनी ह्या विसवणेंत आमी संतोश पावता आनी ती ताची आवय बापाय आज जिवंत आसली जाल्यार विशेष तांकां संतोश भोगतो आत्मी संतोश दादोस काय भक्ती आसलें पूण मिसा वेळार ताणें मिसा वेळार सांगचे प्रमाणे आज सरकार तावन ती पळयतात आनी संतोश पावतात आनी भुरग्यां खातीर प्रत्येक जावन त्या भुरग्यां पैकी त्या गवळी बापाच्या हुद्द्याक विसवण काडले देवान विसवण काडले आतां चड मागण्याची गरज आसा सरकार तावन मागण्याचो शोध वतात पसतात देवा दिन जाल्ल्या तुमकां आमी सासणी विश्व मागला मिसा वेळार आनी हांगासर निके कित्याक त्या पवित्र जाग्यार आमी पावल्या आनी तांचो उडास काडून तांच्या आत्म्याक आमी शांती मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां हर एकल्याक मनशाक तुज्या सारक्या स्वरुपाय जावन तुवें रचलाय कित्याक तुवें रचली पृथ्वी आनी ह्या पृथ्वीची आसली हर एक जिवी सांबाळूंक आनी तुका महिमा दिवच्याक ह्या आमच्या भावाक आनी भयणीक कामेल आनी मेरी आवय बापाची आवय बापाय जावन आसात म्हणजे मामा आनी मामी जावन आसात तांकां ह्या संवसारांत थोडी वर्सां तुवें फावो केलाय संतोशान जिवनच्या खातीर आनी ह्या भोव बापायची जिणी ती जियेल्यांत हे बरे कुटुंब तांचे तान उपसला आनी आज ती कुटुंबाची तांचो उडास काडटात आनी ताचो उडास आमार उरला तांचे पैकी एकल्याक पवित्र सभेचो दर दिसा म्हणजे कोळी बापसान विसवण केल्या आनी आमी ह्या विसवणेंत संतोश पावता ताचे वचत मागता देवा दिन जाल्ल्या ह्या आमच्या भावा भयणीचेर तुजी दया आनी काकूळट आमी मागता सर पातकांतलें कथांतलें तांकां निवार नितळ कर पवित्र कर शुद्ध कर आनी तुज्या त्या पवित्र राजांत सर्गींच्या राजांत तांकां तुज्या आनंदांत संतोशांत पुर्तेपणी वांटलेली कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात आमचे बापा सर्गींच्या आमच्या बापाच्या मागण्यांत जेजू शिकयले त्या मागणे आमी म्हणटा आसतना सगळींच्या बापाक उलो मागता कित्याक आमी देवाची बापाची भुरगीं जावन आसा तशेंच मोरी माय देवाच्या सर आज्ञा पाळू दिवन खातेपणान जियेली जेजू पाटलाव केली जेजू हातीन सांबाळिली आमकां आजून सांबाळटा आमच्या भावाक कामेलाक आनी मेरेक तिणें सांबाळलें जावन आसा तिका आमी उलो मारया नमान मरी एक भागे वळतरिंदात देव एक एका देवातेन तेक जण देव एक कुटुंब जावन आसा तशें आमी कुटुंबांची येता आनी कामेल आनी मेरी तांचे तावन एका प्रभायाचें कुटुंब उपजलां ह्या भागी कुटुंबाक देवाक अर्घ्यां दिवया आनी भागे वळतरिंदाक आमी नमान करया महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक तीन कोटी ससनाचो विश्व म्हणून शांती आमी मागया ससनाचो हांगासर हे माडक काप जेजू बाळक श्रीकृष्णाच्या समेस्त्रेंत आमचो भाव कामेल आनी भयण मेरी
विषय घेता आसतना ह्या सेमेस्टर सभार सण ह्या वादीन जाल्ले विषय घेतात तांचो उडास काण तांकां आयज सासणीक विशय आमी मागी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान नमान मरिये तू कंडक्लेश मी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैवानी सदैव फॉल तुझे कशी चेंजेस महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र सर्वे आदि निरंतर प्रकाश ताचे तथा सोविशे सर्वेश्वरा आदि निरंतर प्रकाश ताचे मोलाचेर आमी हरी एकलो पळयणारे जावन आसा आमचें पयन आमी आजुनी कर नासा पयन संपयले आमचे भाव आनी भयणी आनी तांचे सांगात ह्या सेमेस्टर वाचून विशय घेतात आमी एक दीस आमच्या सेमेस्टर विशय घेवंक आसा तो दोन तरी आमची भाजी जावंक आसा जे करून जर तुच्या वर्गांत उबारलो आमचो गोळे बाप आज हांगासर विशय घेवंक सर राव आनी त्या बापा एक पवित्र जोडेल जावं आनी आमा सेमेस्तांचे आशिर्वाद तुमचे बाप पुत्र पवित्र आत्मा आमचे आशीर्वाद करून